पवित्राचे कृपेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीन आमेन. सतमंता देवाक सर्वपदवेदार बापाक स्वर्गाय भितुमीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबे सांबाळलो. आगवार मुरये थंय जल्मलो. 5 पिलाता खाल ताणें कूस सोंसले. ताका कुसात जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मोदें देंवलो. तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जाला. स्वर्गात चडलो. सर्वपदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय ताण जिव्यान मेलेल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें भोगसणें कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवंक. तुजी खोशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकयल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां आमकोस आनी आमकां ताल्लें पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवड. नमान मुरये कृपेन बोल्लेले सर्वेस्पद तुजे थंय आसा. उस्तरे मोदें तूं सदय आनी सदव तुजो आपूत जेजू. बगे मरे देवाचे माये आमकां पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोल्लेले सर्वेस्पद तुजे थंय आसा. उस्तरे मोदें तूं सदय आनी सदव तुजो आपूत जेजू. बगे मरे देवाचे माये आमकां पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोल्लेले सर्वेस्पद तुजे थंय आसा. उस्तरे मोदें तूं सदय आनी सदव तुजो आपूत जेजू. बगे मरे देवाचे माये आमकां पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. मोगाच्या भावा भयणींनो, जेजू म्हणटा बरी आसलोल्यांक न्हय पूण वायटाकारांक की ओयजाची गरज. ह्या उतरांनी आमच्या जिवितांत एक वयस कितलो गरजेचो आनी म्हत्वाचो तें जेजू दाखोवन दिता. एका दोतोराक नर्शीक तशेंच भलायके खातीर हेर तरेचो वावर कोत्तोल्या मनशांक देवान जानवायेन आनी गिन्यानान भरल्यान. हे जानवाये वरवीं तांणी पिडेवंतांची सेवा चाकरी करूंक तांकां आपोवणें आसा. ही कल्पना मनान दवरून आयच्या तेरसाचो विशय देव मनशां वरवीं पेकोवणी फावो कोत्ता. जायते फावट आमी दोतोराशी निमाणे घडयेर वेता. आदीं फुडें गेल्यार आमचो जीव वाटावंक जातालो पूण निमाणे घडयेर वचूंक आमचो जीव आमी संकश्टांत घालता. आयच्या तेरसाचे वैभवाचे गूट आमी नियाळून आनी खेरीत भाशेन आमची भलायकी सांबाळूंक आदार कोत्तोल्या दोतोरांक, नर्सी, भलायके वावराड्यांक आनी हेर तरेचो आदार दितोल्या भाव भयणींनी आनी ताच्या कुटुंबा पासत ह्या तेरसान मारयेक फुडें घालून मागुया. पयलो वैभवाचो गूट. पवित्र पुस्तका प्रमाणे जेजू तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो. मागणी. मोगाळा जेजू विज्ञानीक, दोतोर, नर्सी आनी हेर भलायकी वावराडी आपली सेवा दितना विधवा आनी वखदांचेरूच पातयोन न्हय पूण देव तांचे वरवीं वावुरता म्हूण तांणी वळखूंक तांकां कृपा दी. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवंक. तुजी खोशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकयल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां आमकोस आनी आमकां ताल्लें पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवाड. नमान मुरये कृपेन बोल्लेले सर्वेस्पद तुजे थंय आसा.
उस्त्रे मोदें तूं सदोय आनी सदो तुजो पूज जेजू. Bagyo Maria देवाचे माये आमकां पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पो तुजे ठांय आसा. उस्त्रे मोदें तूं सदोय आनी सदो तुजो पूज जेजू. Bagyo Maria देवाचे माये आमकां पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पो तुजे ठांय आसा. उस्त्रे मोदें तूं सदोय आनी सदो तुजो पूज जेजू. Bagyo Maria देवाचे माये आमकां पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पो तुजे ठांय आसा. उस्त्रे मोदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूज जेजू. Bagyo Maria देवाचे माये आमकां पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पो तुजे ठांय आसा. उस्त्रे मोदें तूं सदोय आनी सदो तुजो पूज जेजू. Bagyo Maria देवाचे माये आमकां पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पो तुजे ठांय आसा. उस्त्रे मोदें तूं सदोय आनी सदो तुजो पूज जेजू. Bagyo Maria देवाचे माये आमकां पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पो तुजे ठांय आसा. उस्त्रे मोदें तूं सदोय आनी सदो तुजो पूज जेजू. Bagyo Maria देवाचे माये आमकां पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पो तुजे ठांय आसा. उस्त्रे मोदें तूं सदोय आनी सदो तुजो पूज जेजू. Bagyo Maria देवाचे माये आमकां पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पो तुजे ठांय आसा. उस्त्रे मोदें तूं सदोय आनी सदो तुजो पूज जेजू. Bagyo Maria देवाचे माये आमकां पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोललेले सर्वेस्पो तुजे ठांय आसा. उस्त्रे मोदें तूं सदोय आनी सदो तुजो पूज जेजू. Bagyo Maria देवाचे माये आमकां पिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. हे म्हजे जेजू बोगूच आमकां निवार आमकां एमपणाच्या उज्यांतली वर स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसुल्ल्या. दुसरो वैभवाचो गूट. आपूण जिवंत जातोत 40 दीस सोमी जेजू आपल्या सिसांक दिश्टी पडलो आनी उपरांत ताच्या दोळ्या मुखार ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो. मागणें. मोगाळा जेजू आमचे सरकारी आनी प्रायवेट हॉस्पिटलां चलयतात तांचें मन खरेपणीन लोकांचे भलायकेची पर्वा कोत्तली जावंक आनी आपस्वार्थाचें मन पयसावूंक तांकां कृपा दी. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशीं आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतलीं आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो जेताय आसा. ओसुऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मुरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो जेताय आसा. ओसुऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मुरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो जेताय आसा. ओसुऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मुरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो जेताय आसा. ओसुऱ्यामध्ये तूं सदो
आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोचता आसा ओसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोचता आसा ओसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोचता आसा ओसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोचता आसा ओसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोचता आसा ओसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोचता आसा ओसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. हे म्हजो जेजू बोगोस आमकां निवार आमकां एमपणाच्या उज्यांतली वर सर्गार सगल्या आत्म्यांक भोव करूंक चड गरज आसल्यांची. तिसरो वैभवाचो गूट. 50व्या दिसा आंकवार मारिया आनी सीज एकाच मनान मागणें करीत आसतना जेजून भासायलोलो पवित्र आत्मो तांचेर देंवलो आनी तांकां आपल्या देण्यांनी बोल्लीन. मागणें. मोगाळा जेजू गरजेवंतांच्या आदाराक पावतात तांकां तुज्या बेसांवांनी बोर आनी जे मनीस दुसऱ्यांची पर्वा करिनासतना फुडें वेतात तांची मनां बदल. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवंक तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताल्लें पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सदोय आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिया देवाचे माये आमकां आपल्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सदोय आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिया देवाचे माये आमकां आपल्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सदोय आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिया देवाचे माये आमकां आपल्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सदोय आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिया देवाचे माये आमकां आपल्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिया देवाचे माये आमकां आपल्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सदोय आनी सदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवान मरिया देवाचे माये आमकां आपल्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे ठांय आसा ओस्तऱ्यामध्ये तूं सदोय
आनी सदां तुजो पूज जेजू. भाग्यवान मरिया देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजे ठाई आसा, उस्तऱ्या मदें तूं सदोय आनी सदां तुजो पूज जेजू. भाग्यवान मरिया देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजे ठाई आसा, उस्तऱ्या मदें तूं सदोय आनी सदां तुजो पूज जेजू. भाग्यवान मरिया देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर तुजे ठाई आसा, उस्तऱ्या मदें तूं सदोय आनी सदां तुजो पूज जेजू. भाग्यवान मरिया देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. हे म्हजे जेजू भोगस आमकां निवार आमकां मुखाणाच्या उज्यांतली वर सर्गार सोंकल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यांची. चवथो वैभवाचो गूट. स्वामी जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जिवणपणा उपरांत आंकवार मारयेक देवान कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार व्हेली. मागणें. मोगाळा जेजू कुटुंबांनी वांगडी सोयरी धायरी आनी इश्ट मीत आपलो लागशिल्लो पिडेन कश्टावता तें पळोवन आपल्या जिवितांत दूख अनुभवतात. असल्या दुखा वेळार तुजे कृपेन तांकां बळ फावो कर. पिडेक सांपडलेल्या पिडेमंताक परत बरी भलायकी मेळूंक ताची उर्बेन सेवा कोत्तल्यांक तुजें बळ आनी सोंसणीकाय दी. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशीं आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर जेता आसा, उस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर जेता आसा, उस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर जेता आसा, उस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर जेता आसा, उस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर जेता आसा, उस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर जेता आसा, उस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर जेता आसा, उस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर जेता आसा, उस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू. भाग्यवती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सर्वेस्पर जेता आसा, उस्तऱ्या मदें तूं सदो
आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवती मुरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचता ऐसा उसरा मध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू भाग्यवती मुरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. हे म्हजे जेजू भोगोस आमकां निवार आमकां एमपणाच्या उज्यांतली वर सर्गार सगळे आत्म्यांक भोग करूंक चड गरज आसल्यांची. पांचवो वैभवाचो गूट. आंकवार मारयेक देवान सर्ग आनी संवसाराची राणी केली. मागणें. मोगाळा जेजू दर एक मनीस जो पिडेक लागून कश्टवता ताणें आपले कश्ट तुज्या कश्टा सांगातीन अनुभवूंक आपल्या कश्टान देवाची कृपा जोडून घेवंक आसत्या मुखामळाचो जावूंक तुजे भाशेन आपल्या जिवितान म्हणोंक पावूंक. बापा तुजी खोशी जाल्यार म्हजे वेलें हें पात पयस काड. तरी पूण म्हजी खोशी न्हय तुजीच खोशी जावं दी. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुज्या रायज आमकां येवंक तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवतो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या मोक्षिता तशी आमची बदकां मुगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मुरये कृपेन बोल्लेले सर्वेस्पो तुजे ठांय आसा वस्तरे मदें तूं सदोय आनी सदो तुजो आपूत जेजू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आमकां पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोल्लेले सर्वेस्पो तुजे ठांय आसा वस्तरे मदें तूं सदोय आनी सदो तुजो आपूत जेजू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आमकां पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोल्लेले सर्वेस्पो तुजे ठांय आसा वस्तरे मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो आपूत जेजू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आमकां पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोल्लेले सर्वेस्पो तुजे ठांय आसा वस्तरे मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो आपूत जेजू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आमकां पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोल्लेले सर्वेस्पो तुजे ठांय आसा वस्तरे मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो आपूत जेजू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आमकां पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोल्लेले सर्वेस्पो तुजे ठांय आसा वस्तरे मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो आपूत जेजू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आमकां पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोल्लेले सर्वेस्पो तुजे ठांय आसा वस्तरे मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो आपूत जेजू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आमकां पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोल्लेले सर्वेस्पो तुजे ठांय आसा वस्तरे मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो आपूत जेजू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आमकां पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोल्लेले सर्वेस्पो तुजे ठांय आसा वस्तरे मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो आपूत जेजू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आमकां पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मुरये कृपेन बोल्लेले सर्वेस्पो तुजे ठांय आसा वस्तरे मदें तूं सदोय आनी सदोय तुजो आपूत जेजू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आमकां पापियां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आतां आनी सदां सदां काल आमेन. हे म्हजे जेजू भोगोस आमकां निवार आमकां एमपणाच्या उज्यांतली वर सर्गार सगळे आत्म्यांक
बो करूंक चड गरज आसल्याची नमान राणी काकुतीचे माये तूं घे आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवांचो आमी पोद्देशी एवेची बालकां तुका उलो मात्ता ह्या दुखाच्या खोंडांत आसतना सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना आमचे दोयाल शारातीनी तुजी काकलुतीची नदर घाल तूं कोणवाळे आनी मोगाल दुर्लभ आंकवार मारिये ह्या पद्देसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखोय भोव पवित्र रुचायेचे राणये आमचे पासत माग क्रिस्ताच्यो बासवण्यो आमकां फावो जावच्या शेवटाचे मागणे सर्वेस्परा देवा आमी तुजे लागीं खालतिकायेन मागता तुज्या सेवकांक निरंतर कुडीची आनी आत्म्याची भलायकी फावो कर आनी दोतोर नर्सी तशेंच भलायके वावराट्यांक तुजे कृपेचो आशिर्वाद मेळूंक आनी बागयोंत आंकवार मारयेचे विनोनेन आमकां सगल्यांक आतांच्या कश्टांतली निवारूंक सासणाचें सूख जोडूंक पावूंक क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सुरवातीक गायन घेऊया A26 पेज 13. Sogli amin, etai zauya. Sogli amin,
Dunia bebas wakarunya Anodam soda kasuya Taron tu korop dunia Civitatu surul dunia Amka burkyam tuwadaku Tuja rajan boron pavoy Taron tu korop dunia Civitatu surul dunia Amka burkyam tuwadaku Tuja rajan boron pavoy बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसू तुमचे सोबे आसू मोगाल भावा भयणीनो आयज आमच्या नोवेनाचो विशय जावन आसा सोत मानता भोगताच्या एकतार ही उतरां आमी दर मिसाचे पेटेंत वापरता भोगताच्या एकतार म्हणल्यार देवाच्या मोगांत आसलेल्या जिव्या आनी मेलेल्या मोदें एकवट ह्या एकवटा वरवीं मेलेल्यांचे आमकां जिव्यांक आदार दिवं येता आनी आमी मेलेल्या पासत मागूं येता वो तांकां मान दिवं येता आनी तांचे विनवणेचो आदार मागूं येता त्या भायर संवसारांत देवाच्या मोगान जियेतात ती सोगलीं ह्याच भोगताच्या एकताराक लागून एकामेकाक ओतम्याची मोजत दिता जितलो कोण देवाच्या मोगान वाडटा तितलो तो देवाचें जिवीत मोग शांती आनी हेर ओत्मीक देणी दुसऱ्यांक पावयता आनी तितलें तांचें मागणें हेरां पासत ओदीक सुफल जाता सान जाव बावतिस्तान आपल्या जिवितांत भोगताचो एकतार सांबाळ्ळो आनी आयज आमी ताका आमचो भोक्त आनी पात्रोन म्हूण मानता तर हीच कल्पना मनांत दवरून मागण्यान आनी भोक्तीपणान ह्या मिसांत वांटो घेवया आणि जदे पावटी आमच्या जिवितांत पवित्रतायेचे वाटेन आमी चलूंक आमी विसरल्या आमी जाणावन देवान आमकां सगल्यांक एक पवित्र जिवीत हे संवसारांत जिवंक धाडल्यात आनी भाशेन आमी पवित्र जावंक एका दिसाक ताचे बरोबर सहकार आसूंक पूण अशें आमचें जिवीत जावंक ना घोडी आमी संवसारी वस्तूंचेर संवसारी मनशां जाल्यात आनी हाका लागून पातकी जिवीत वो पातकी जिवितांत आमी आमचें जिवीत सारलां देवा लागीं हे प्राशीत रितीन आमी वांटो घेवन बोगसणें मागुया सोम्या जेजू आमच्या चालत्या जिवितांत सोत मानता भोगताचो एकतार आमकां चालती उतरां जाल्या ताची कोरी सोजमोनी आमी घेवंक चुकल्या आमकां बोगोस सायबा क्रिस्ता जेजू तुज्या आसण्यान आमकां सगल्या संवसारांत जायते सांत भोक्त फावो जाल्यात तांचें जिवीत आमकां एक नमुनो कसो आमी वापरूंक विसरल्या तांचे विनवणेचो आदार आमी मागूंक ना सोम्या जेजू तूच आमचो जिविताचो माज म्हूण वळखूंक आमी विसरल्या आमच्या कान दोळ्यांक पयशांक आनी हेर संवसारी वस्तूंक आमी पयलो जागो दिला दिसपोटी थोडो वेळ तुज्या पांयां लागीं सारूंक आमकां आवगोड लागता आमकां बोगोस सोम्या Somia gatutko, Somia gatutko,
Somia kakutko. देवाक दिन वाचुया ह्या सगळ्या सांतां भक्तां पासून ते आमचेच भाशेन मनीस पूण ह्या संवसारांत जियेतना तांणी आपलो दिश्ट देवाचेर दवरली आनी भाग्यां आपल्या जिवितांत जिवन आयज सुर्गेचो मुकुट ताणें जोडला. तर ह्या सगळ्या संतांच्या जिविता पासून देवाक दिन वाचून देवाची महिमा ह्या वेळार आमी गावया. Moima deva, usorgi anishanti, tacha isak sansari, sorves pora deva, sorgi charaya, sorpodvita deva, deva baba, ami duka namaskar kutam, ami duka dirvahastam. Tuja dorvoi baba paso, ami duka vakantan. Moima leva, usorgi anishanti, daja isa sansari. Somia Jesu Christa, Vapacha e Gospoda, Somia Deva, Deva Ceshele, Tu Sarace, Pakahatai, Amchi Kahaklutko, Tumba Pacha Usyan Poslai, Amche Magni Aikunke, Oima Leva, Usorgi anishanti daja isa sansari Kitang povitat pyasa gati Deva Bapa ce moime Jesu Christa Eklos tu povit, eklos tu ishvur Eklos tu pormeshvur Moima Deva Usorgi anishanti Raja isa sansari Amen. हे मीस हांव तुमचे पासो भिडयतां कितें भाशेन आयचे मिसाची मांडावळ करता. सेंट कॅथरीन समुदाय वोलबाडो वेस्ट तशेंच सेंट मार्क समुदाय वोलबाडो ईस्ट हांचे पासून आनीक जी आयज आपलो वाडदीस आपल्या लग्नाचो दीस समोर उरता तांची देवान आशिर्वाद घालचो. पिळीत आसात तीं भाव भयणां आमचो भाव हेनरीक डिसोजा मारा 3 सेंट पेरपेता समुदाय बोरोना ताका बेगीनूच एकोणी फावो जावंक ताचे पासत मागुया. अनुभव करून हे पिळयेंतली आमी बेगीनूच देवान आमकां सुटोवंक आनी आमी सगळीं पिळयेंतली मेकळी जावंक बूक करून हॉस्पिटलांत जे आसात तांचे पासत आमी मागुया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुवें बासालोल्या सुरमंडळाक घेवन तुजे पोरजेक तयार करचे खातीर भाग्योन जुवांक तुवें उपसयलोय. आमच्या आदले पातकी जिणेक पाठ करून आमच्या सुरमंडळा जेजूचो सगळ्या काळसान पाटलाव करूंक आनी हे भाशेन शांती आनी संतोश सोडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक उरपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजभर चलयता सासणच्या सासना. प्रकाशनीच्या पुस्तकावेलें वाचप. हांवें जुवावांक जिव्या देवाचो शिक्को घेवन दुसऱ्या एक देवदूत उदेंतीसान येता तो पळयलो. जे चोका देवदूतांक संवसाराक आनी सोमिदीराक वायट करूंक
पदवी दिली आसली. तांकां तेन्ना व्हडल्यान असो उलो मारलो, आमच्या देवाच्या चाकराच्या कपेलार एक शिको आमी मारिसोर तुमी संवसाराक ओ सोमदिराक ओ जाणट्यांक जाळ्यांक वायट करूंक नाका. आनी शिको मारलोल्यांची सोंकाय हांवें आयकली. इस्रायलाच्या पुता धुवांचेर सगल्या कुलांतली 144,000 हे जातोच कोणाच्यानूच मेजून नजो तसली एक भोव व्हड लोकांची उजबोन हांवें पळयली. सगल्या देशांचो, कुल्यांचो, परज्यांचो आनी बेसांचो तो लोक धवी आंगोस्त्रां न्हेसून आनी आपल्या हातांनी ताळयो धरून शिवसना आनी मेंढऱ्या मुखार तो आसलो. ती व्हडल्यान म्हणटाली, शिवसनार बसलेल्या आमच्या देवाक आनी तशेंच मेंढऱ्यांक जोय. शिवसनान जाणट्या आनी 4 जिव्या रोजनां भोंवती आसलेलीं ती सगळे देवदूत सोदरा मुखार सोरपोट पडले आनी देवाक नमस्कार करून तांणी म्हणलें, आमेन. वाकांनी, मोहिमा, जाणविकाय, दिनवासनी, मान, पदवी आनी बोल आमच्या देवाक सासणाच्या सासणाक आमेन. जाणट्यांतल्या एकल्या म्हजे कडेन विचारलें, धवे न्हेसलेलें ती कोण आनी खंय तान ती आयल्यात? हांवें जबाब दिलो, म्हज्या सायबा तूं जाणय. तांणी म्हाका सांगलें, वो लोक निश्ठूर धुमाल्यांतलो सोलोमोती पावलो. तांणी आपलीं आंगोस्त्रां मेंढराच्या रोगतान धुवंत आनी धोवी केल्यांत. देवाचें उतर हें देवाचे मुखार आमचो जबाब जातलो, असलीं मनशां देवा आमच्या तुजें मूख पळोवंक आशेता. सगळीं परतून म्हणया, असली मनशां सायबा तुजें मूख पळोवंक आशेता. सोरेस्पराच्या आदीं आसा प्रितूम आनी ताचेर जियेता तीं सगळीं. संवसार आनी संवसारांतलो सगलो लोक ताणेंच प्रितूम दर्या वयर मांडल्या. ताणेंच तिका उदका वयर तीर करूंक दवरल्या. जबाब, असली मनशां सायबा तुजें मूख पळोवंक आशेता. सोरेस्पराच्या दोंगरार कोणाक चडूंक मेळ्ळोत? ताचे पवित्र ठिकाण्यांत पांय दवरूंक कोणाक फावो? जो नितोल हातांचो आनी निर्मोल काळजाचो, जो हलक्या पलक्या वस्तूंक लोबदो ना, तसलेच मनशाक. जबाब, असली मनशां सायबा तुजें मूख पळोवंक आशेता. ताका एकल्याकूच सोरेस्पराचो आशिर्वाद आनी ताच्या सोडवणारा देवाची कृपा असलीं मनशां ताका सडसडीत आसा. तुजें मूठ पळोवंक आशेता जकोबाच्या देवा. जबाब, असली मनशां सायबा तुजें मूख पळोवंक आशेता. भागिवंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले दुसरे चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्ताचो मोग आमकां थार दिना, कित्याक एकलो सगल्यां खातीर मेला जाल्यार सगलीं मेली म्हूण आमकां खात्री आसा.
जियेतात ती आपणा खातीर न्हय पूण आपणा खातीर मरून जिवंत जालो ताच्याच खातीर जिवंक तो सगल्यांक खातीर मेलो. देखून ह्या फुडें मासा रक्ताचे गोटी प्रमाणे कोणाकूच आमी वळखनाव आनी जोरी एकदां आमी क्रिस्तांव मासा रक्ताचे गोटी प्रमाणे जियेता वळखलोलो तरी आतां आनीक आमी ताका तसो वळखना. म्हणटच कोणूय क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा तर तो एक नवी रचना प्रमाणे सगळे आनी आतां सगळ्या नवें जालें. देवाचें उतरें. देवाचे उपकार. Sorvesforan, soy, sorvesforan. Sorvesforan, soy, sorvesforan. Sorvesforan, soy, sorvesforan. Sorvesforan, soy. एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उपजला आनी देव आपले पोरजेक मेलूंक आयलो. Sorvesforan, soy, sorvesforan. Sorvesforan, soy, sorvesforan. Sorvesforan, soy, sorvesforan. Sorvesforan, soy. सर्वेस्पो तुमचे सोबे हासो. तुमचे सोबे आसो. माते बापोर मोडे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोन्या. लोकांची उरपोंची पळोवन जेजू दोंगरार चडलो. थंय तो बसलो आनी ताचे शीस ताचे सोशी आयले. तेन्ना ताचे कडेन उलोवन अशें तो शिकोवंक लागलो. कशे मनान गरीब ते सुभागी सुर्गींचे राज ताचें. शांत ते सुभागी प्रितूम तांचे दायज. रुदन करतात ते सुभागी तांकां बुजवण मेळटली. नितीक ताणेतात आनी बुकेतात ते सुभागी ते दादोशी जातले. दोयल ते सुभागी तांकां दोया मेळटली. काळजां नितळ ते सुभागी ते देवाक पळयतले. सवस्काय करनार ते सुभागी देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो. निती खातीर दोमाडो सोंसतात ते सुभागी सुर्गीचे राज तांचें. म्हजे खातीर तुमकां अपमानतीत तुमकां धुमाडो दितीत आनी सगळ्या जिन्सांचे वायट तुमचेर आड उलयतीत तेन्ना तुमी सुभागी. खुशाल आनी संतोशपरी जयात. स्वर्गार भोव व्हडली मोजुरी तुमची. तुमच्या आदल्या बाखणाराकूय तसोच तांणी धुमाडो दिल्लो आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगळ बाबरिडो आयचो विशय जावन आसा सोतमंता भोगतांचो एकचार. आय बिलीव इन द कम्युनियन ऑफ सेंट्स. दीस इज ऑल्सो एनादर टेनंट्स ऑफ आवर फेथ. आनी तुमी जाणात एका दिसाक आमी एक आमच्या भावार्थाची मुल्यां जे कितें आसा सोतमंता म्हणटा उच्चारता तेन्ना हे आमी हाजेर नियाळ कोत्ता. आनी आयज आमी नियाळ कोत्तले हांव सांता भोगताचो एकचार, द कम्युनियन ऑफ सेंट्स. इल्लोसो इतिहास. लेट अस गो बॅक टू द हिस्ट्री. तुमी जाणात जेजूच्या मरणा फाटल्यान तुमी पळयल्यार क्रिस्तांवांचें जिवीत पयले क्रिस्तांव जायती पिडापीड. दे वर पर्सिक्युटेड अ लॉट. तुमी जर आदल्या क्रिस्तांव आसात पयले क्रिस्तांव तांचे पिक्चर तुमी पळयल्यार सानो खरेंच आमच्या आंगाची लेव उबी जाता. कशे भाशेन ताका त्रास दिताले. हे रोमाचे अधिकारी आसात ते म्हणटाले तूं आमच्या पातशायाक नमस्कार कर. तो आमचो पातशाय तुजो देव म्हूण सोबी माजर सांग आनी जेजू तूं पाड कोता म्हूण सांग. पूण हे क्रिस्तांव म्हणटाले ना, आमी केन्नाच अशें करचें ना. कित्याक आमी सोत म्हणटा जेजू आमचो एकलोच देव. वो आमचो देव सुरपुडविदार आनी जेजू जावन आसा ताचो पूत. आनी जेन्ना तें नांव म्हणटालें तेन्ना सानो तुमी जाणात म्हयन्याचे कितलेच दीस
शिवाक हे भाशेन उपाशी दवरताले आनी मागीर एक ग्रावंड आसतालो आनी ग्रावंडार असले मनशाक हाडटाले क्रिस्तांवांक जे कोण आपलो भावार्थ हे भाशेन सोडूंक सोडिनासता तसल्यांक हाडटाले आनी सभी माजर सानो ह्या लोकांक पळोवंक जाय आशिल्लें लोकांक पळोवंक शिवांक सोडटाले आनी हाका हे शिव हे भाशेन जनावरां खातात ते भाशेन हे मनशांक खाताले तांची हाडां पिंजताले सारके कित्याक दुसऱ्यांनी पळोवन ताणें जेजूक हे भाशेन पाठ करूंक जाय आशिल्ली seeing these people suffering they also should renounce their faith that's why they were persecuted in public पूण तुमी जाणात चडशे आमचे क्रिस्तांव ताणें केन्नाच ते काळजीदार जाले पयले क्रिस्तांव आनी अशें म्हणटात द चर्च सफर्ड persecution for almost 300 years 300 वर्सां मुगल बाबुनिडो हे भाशेन पवित्र सभा पयले क्रिस्तांव ताणें इतले त्रास सोंसले आनी तुमी जाणात कोणें आमचो भाग्योन तेर्तुल्या म्हणटा तो ताणें बरयला द ब्लड ऑफ द मार्टर्स इज द सीड ऑफ द कॅथलीक चर्च म्हणजे ह्या मार्तिरींचें रोगत जावन आसा आमचे कातोलीक पवित्र सभेचें बीइंग जितले ताणें सोंसलें तितली आमची पवित्र सभा वयर वयर चडली द मोर दे सफर्ड आवर चर्च ग्रू आनी जेन्ना सानो हांव वाचप नियाळटालो तेन्ना आमी ह्या दिसांनी ह्या वर्सांनी वो जावं ह्या वर्साक वो गेल्ल्या वर्साक जें आमी कितें सोंसतां ताचेर म्हजी दिश्ट गेली बूक करून ह्या वर्साक जेन्ना सेकेंड वेव आयला तेन्ना खरेंच सानो जायते आमी सोंसलां पूण आमी जाणा जो मनीस भावार्थान सोंसिना जो मनीस हे संवसारी नोदरेन सोंसता ताका सदांच हे कोस्ट घोडी ताका दिसतलें देवान ताका हे भाशेन खास लायल्या गॉड हॅज पर्सिक्युटेड हिम गॉड हॅज पनिश्ड हिम हे भाशेन दिसतलें पूण जो मनीस खरेंच भावार्थान हें सत मानता कित्याक तूं जाणा हे म्हजे कोश्ट जे हांव सत मानता ह्या कोश्टाक मोल आसा आनी एका दिसाक ह्या म्हज्या कोश्टाचो फोड जेजू म्हाका दितलोच ह्या भावार्थान सत मानता मुगळ बाबुनिडो ताका देव हे भाशेन ह्या बाग्यां प्रमाणे बागी म्हणटा Jesus calls him blessed, the ones who suffers with Jesus in his mind, with the focus of Jesus in his mind. तर मुगळ बाबुनिडो तुमी जाणा 300 उदीक वर्सां आमचे पयले क्रिस्तांव सोंसले आनी कितें करताले जेन्ना हे भाशेन ते मार्तीर कशे मोताले तांचे फोंड मुगळ बाबुनिडो हे क्रिस्तांवूय लिपोवन दवरताले आनी लिपचोऱ्या हे तांचे फोंडाचे वचून ताका मागणें करताले कित्याक ते सत मानताले हे जे मनीस मेल्यात भावार्थाक लागून ते खरेंच वयर देवाचे बरोबर आसात जेजूचे बरोबर आनी हे भाशेन खंय मुगळ बाबुनिडो सिक्रेटली दे यूज्ड टू वेनरेट द टूम्स ऑफ द मार्टर्स मागीर रोमाच्या शारांत सुमार 600 AD ह्या वर्साक तांचो एक देवूळ आशिल्लें देर वॉज अ टेंपल डेडिकेटेड टू गॉड पांथिओन आनी एक कसलें देवूळ मुगळ बाबुनिडो देवळांत खंय सगळे तरेचे स्टॅच्यू आशिल्ले रोमाचे तुमी जाणात रोम वॉज अ व्हेरी पावरफूल नेशन एंड इट हॅड सो मेनी अदर नेशन्स अंडर इट आनी ह्या देशांनी जे मुर्ती आसात देव आसात ते सगळे देवांकूय ह्या देवळांत ह्या देव मंदिरांत पांथिओन म्हणटा त्या देव मंदिरांत हाडटाले आनी एका दिसाकूय एक दीस दवरताले हे सगळे दिसाक तांचे फेस्त करताले कित्याक दे वॉन्टेड टू प्लीज ऑल द पीपल whom they were ruling. पूण जेन्ना पाप बोनिफास आयलो चवथो ताणें मुगळ बाबुनिडो हे सगळे स्टॅच्यू काडले ऑल द पेगन स्टॅच्यूज वर रिमूव्ड आनी कितें केलें ही डेडिकेटेड दीस टेंपल ही टर्न्ड इनटू अ चर्च एंड डेडिकेटेड टू मेरी एंड ऑल द सेंट्स मारयेक आनी सगळे सांतांक ताणें हे देव मंदिर जें आशिल्लें तें इगोज केली आनी आयज पासून रोमाच्या शहरांत मुगळ बाबुनिडो हें आसा आनी तुमी जाणात मागीर
द पेगनिझम वॉज टोटली एबॉलिस्ड. जे कुड्डे देवाक रोमाच्या शहरान जागोच नाशिल्लो मागीर, कित्याक क्रिस्तांवपण आयलें. क्रिस्टियानिटी वॉज इम्पोज्ड. आनी ताचे उपरांत सांत मुगल बाबलिणो वाडत गेले. दे वेंट ऑन इन्क्रीजिंग. आनी इतलेंच न्हय, तांणी एका सांताक एक दीस दवरलो, पूण तेय बी दे वर नॉट इनफ द डेज, बिकॉज more and more people started to give their life, to die as martyrs. And मागीर हेच पाप साहेबान कोणी मुगळ बाबान एक दीस दवरलो, तो जावन आसा नोव्हेंबराची 1 तारीख. 1 तारखेक सगळे जे सांत आसात, जे जागा आमी वळखतात आनी जागा आमी वळखुनात, ते स्पेशली द सेंट्स or the people whom we know, whom we don't know, let us honor them. असल्यांक आमी मान दिवंक आमचे लागीं मागलें. तर ही जावन आसली मुगळ बाबनो इतिहास ऑफ ऑल द सेंट्स डे. आनी तुमी जाणात, जरी तर तुमकां एक बिलिवर मेळ्ळो, इफ यू मीट अ बिलिवर, he will always have this criticism, he will always have these accusations against the Catholic Church, against the Catholics. ते म्हणटात, why do you honor saints? कित्याक तुमी सांतांक मान दितात? फकत तुमी एकाच देवाक नमस्कार करपाक जाय, सांतांक करूंक फावना. ते आमचे भाशेन मनीस, ते पातके आशिल्ले. मे बी दे आर रायट, एंड मेनी टायम्स मे बी वी ऑल्सो आय वूड से मिस आवर फोकस. आमी बी मुगळ बाबलिणो आमची दीस हे भाशेन कुशीन काडटा. आमकां दिसता की सांत खरेंच जावन आसा देव कसो, सांतान देवाची स्वाद घेतले ना. सांत जो सांत आमकां सांगता, हांव सगळें तुमी म्हजेरूच तुमी म्हजेंच देवस्पण करपाक जाय, तो खरो सांत न्हय. बिकॉज एवरी सेंट, आय वूड से, इज अ पॉयंटर टू जिजस. कोणूय जावन तो सांत, एक कोणूय सांत मुगळ बाबीन जावन आसा आमकां एक वाट जेजूस अशी दाखोवपाक वचपाक. एंड इफ यू डोंट रियलायज दीस, then we also fail. Maybe we also give, I would say, we also lose our focus on God because of the saint. हांव एक फिरगोशी नासलो, हांव तुमकां नांव सांगिना. जेन्ना हांव ब्लेसिंगाक गेलो, इस्टर ब्लेसिंगाक, हांवें पळयलें मुगळ बाबलिणो सांतांतून ताका बांदून दवरला. इतलेंच न्हय, ताचे बाबड्याचे पांय वयर दवरल्यात आनी तोकली खाला दवरल्या. पांय वयर आनी तोकली खाला. म्हाका फुडें मातशें हांस कसो आयलो. आनी हांवें ते घोरकारीक विचारलें, ते बायलेक, आनी ती हे भाशेन कित्याक तूं सांतांतून एक बांदलाय हे भाशेन, पांय वयर आनी तोकली खाला कित्याक? आनी ती म्हणूंक लागली, म्हजी भांगाराचें कांकोण सांडलां आनी हें कांकोण मेळोसोर हांव हे भाशेन ताका बांदतली. आनी हे भाशेन मुगळ बाबलिणो जायतो असले आचार आमी मानता. आनीक एका आमकां दिसता की सेंट एंथनी इज आवर फोकस, नॉट जीसस. एंड मे बी दॅट्स वाय द बिलिवर्स आर रायट इन सेयिंग दॅट वी गिव, मे बी वी वर्शीप द सेंट्स मोर दॅन जीसस. ना, तशें जावंक फावना आसना. कोणूय सांत जावं, तो आमकां सांगता, हांव व्हडलो न्हय, जेजू व्हडलो. तर हें जावंक जाय मुगळ बाबलिणो. फुडें आमी चुकल्या जाल्यार हें जावंक जाय आमचें धोरण. वी शूड नॉट, आय वूड से, वर्शीप द सेंट, बट वी शूड जस्ट ऑनर हिम. एंड मोर दॅन दॅट वी शूड इमिटेट ताचे गूण. कितें ह्या संवसारांत जियेतना ताणें आपले कसली मुल्यां तो जेलो, द वॅल्यूज दॅट ही लिव्ड. आय शूड इमिटेट हीज वॅल्यूज. That is more important than just worshiping him. आनी जेन्ना कालच्या दिसाक फादर सॅनफर्ड सांगतालो, आमी हे संवसारांत आसता तेन्ना आमी वी बिलीव इन 3 टायप्स ऑफ चर्चीस. आमी जाणा, पोवी सभा म्हळ्यार एक जोमो, नॉट ओन्ली द स्ट्रक्चर, द बिल्डींग, बट मोर इट्स अ बॉडी, इट्स एन ऑर्गेनिजम. ताणें म्हणलें काल. आनी कितें जाणो, ते भाशेन काल आमकां सांगलें, 3 भाशेंच्यो पोवी सभा आसात.
victorious church, the pilgrim church, and a suffering church. The victorious church is the one whom we honor today, the saints. ते मोगळ बाब निडो स्वर्गार आसात. The pilgrim church are we, आमी संवसारांत यात्रा काडटात ते. And the suffering church are the ones who are in purgatory. जे कोण पुर्गुत्रीन आसात, जे कोण कोश्टतात ते. And we believe, आमी सगळे सोत म्हणटा की हे तेगांयचो जावन आसा एकचार. All three are interconnected. जे कोण स्वर्गार आसात ते आमचे पासून मागतात. जे कोण पुर्गुत्रींत आसात ते तांच्यांनी मागूंक जायना. दे कॅनॉट प्रे फॉर देम. बट वी आमी हे संवसारांत आसात ते वी प्रे फॉर देम सो दॅट दे मे बी रिडीम्ड. जे तांकां ही सोजा आसा पातकांची ती उणी जावंक आमच्या मागण्या बरोबर आमी मागता. दीस इज आवर बिलीफ. एंड दॅट्स वाय this the meaning of communion of saints. म्हणजे आमी सगळे आमचो एकचार आसा. Our life is connected. हे आमी सोत मानता. तर आयज जेन्ना हो भोगतांचो एकचार हें सोत आमी आमच्या भावार्थाचें आमी सोत मानता तेन्ना हे आमच्या जिवितांत मुगळ बाब म्हणून आमी गोट दवरपाक जाय. तुमी जाणात जेन्ना एका भुरग्याक बावतीन दितात तेन्ना वी कॉल ऑन द सेंट्स. आमी ह्या सांतांचो आदार मागता. सांत सगळ्या संतां भोगताना ह्या भुरग्या पासत विनोदी करात. हो भुरगो संवसारांत ताका जायत्यो ताळणी येतल्यो ताचे पासत मागात. आमच्या आदली मोगळ बाब निडो कशे भाशेन आमच्या आदली ती खरेंच सोत मानताली आनी हाका लागून आमच्या आदल्यांक एक एक सांतांचें नांव आसा. पूण आयज तुमी जाणात कसलीं कसलीं नांवां आमच्या भुरग्यांक आमी दवरता. अमेरिकन नेम्स, सम चायनीज नेम्स. कित्याक काय बरीं तीं उच्चारूंक बरीं दिसतात फॉरेन नेम्स. पूण जेन्ना आमच्या आदले आसतना हे भाशेन सांतांचीं नांवां घालताले कित्याक कित्याक ते जाणा आसले हो सांत म्हज्या भुरग्या पासत मागतलो. सो दॅट वॉज द विजडम. आनीक आमी जाणाव सांत आमचे पासत मागतात. भोव करून आमी जाणाव एक एकल्याक आमकां एक पात्रोन सांत आसपाक जाय. वी शूड हॅव वन पेट्रन सेंट जाचे गूण हांव म्हज्या जिवितांत हांव नियाळटा आनी पाळटा आनी जो म्हजे पासत मागतलो एंड ही वील कम टू माय एड एट द आवर ऑफ माय डेथ. हें आमी जोण एकल्याच्यान आमी सोत मानूंक जाय. तर कितें आमकां सांगता आयज ह्याचें वाचप आमकां सांगता जेन्ना सांत आमी म्हणटा तेन्ना आमी म्हणटले ना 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 म्हाका सांत जावंक नो इट्स नॉट पॉसिबल. कित्याक हांव व्हडलो पातकी हांव व्हडलो घातकी. शानो अशें तुमी म्हणलें जाल्यार हे जे सांत आसात ते कोणूच सांत जावपाचे न्हय. वन्स अपॉन अ टायम दे वर ऑल्सो सिनर्स बट दे कोऑपरेटेड विथ द ग्रेस ऑफ गॉड. ताणें मोगळ बाब देवाचे कुरपेताय आपलो सहकार दिलो. कित्याक तुमी जाणात गॉड्स ग्रेस इज ऑलवेज इन आवर लायफ प्रोवायडेड आय कोऑपरेट. हांव देवाचे कुरपेक आयतोर आसता पूण जे मेरेन हांव देवाचे कुरपेक बॉन कोत्ता आय कॅनॉट इनवायट गॉड्स ग्रेस इन माय लायफ. सो द फर्स्ट थिंग वॉट वी शूड डू इज आमकां मोगळ बाब निडो जोण एकल्याक एक आपोवणी आसा. ऑल ऑफ अस वी हॅव ए वोकेशन. जे भाशेन सान जॉन बातिस्ताक कसलें आपोवणी आसलें. हीज वोकेशन वॉज टू प्रिपेर हीज मिशन वॉज टू प्रिपेर the way for Jesus. ते भाशेन आमकांय मुगळ बाब निडो कसलें आपोवणें. ऑल ऑफ अस वी आर कॉल्ड टू बी होली. सो भाग्यन पावलो म्हणटा तिमोथीचे चिटीन दुसरे चिटी 2 Timothy 1 chapter 1 verse 10. ऑल ऑफ अस वी आर कॉल्ड टू बी होली. आमकां सगल्यांक पवित्र जावंक देवान आपयल्यात. हें जावंक जाय मुगळ बाब निडो आमचें जोण एकल्याचें मिसांव. माय मिशन इज टू बी होली. दुबावना जे मेरेन हांव पातके हांव कुमसार जाता रोखडोच हांव पातकां करता कांयच परवाना बट गेट अप एंड वॉक द पाथ ऑफ होलीनेस. दुसरो मुगळ बाब निडो दुसरी आमकां आमचो आयज सांत जॉन बातिस्ट आमकां सांगता ऑलवेज फोकस ऑन जीजस. तुजें दिश्ट आसून दी जेजूचेर. ह्या संवसारांत जियेतना तुका जायत्यो ताळणी येतल्यो एंड जीजस गिव्स अस पिल्स. आय वूड से कसलीं पिलां. बेटिट्यूड्स भाग्यां.
जी आमी सगळीं ही हांवें वाचल्यां ती भाग्या मुगळ बाबनिडो हे सगळे सांत आसा ताणें आपल्या जिवितांत पाळ्ळी आनी एक एकल्याच्या सांताच्या जिवितान एक एक भाग्य आमकां पडसोळटा. यू टेक मदर त्रिजा, ब्लेसड आर द पुअर. काळजाची मुगळ बाबनिडो पॉवर्टी तेणें आपणायली. यू टेक एग्जाम्पल ऑफ आय वूड से सेंट मॅक्झिमिलियन कोल्बे. निधी खातीर धुमाळो ताणें सुचलो, ताका हे भाशेन विकाचें इंजेक्शन दिवन ताका मारलो. आनी भाशेन सगळे सांताच्या जिवितांत एक एक भागी आमकां पडसोळटा. देखून जेन्ना आमकां थाळ्यो येता आमी वेन वी सफर, लेट अस नॉट बी डिसअपॉयंटेड बट ऑलवेज फोकस ऑन जीसस. आनी तिसरी वस्त आमकां भाग्योन जो हांव बातीस आमकां सांगता ती म्हणल्यार लेट जीसस इनक्रीज इन युअर लायफ एंड लेट मी डिक्रीज. कोण तो सांत जावं, ह्या सांताक मुगळ बाब निडो सांत जावन आसा आमकां जेजूसाचें व्हरपाची वाट. लेट अस नॉट कीप दॅट सेंट एज लेट अस नॉट मेक दॅट सेंट एज अ गॉड बट लेट अ सेंट बी अ पॉयंटर फॉर अस टू गो टू जीसस. हें जावन आसा सांताचें काम. आनी जॉन बातिस्तान तेंच म्हणलें, हांव देवू आनी जेजूच चडूं, कित्याक हेच हाकाच लागून ह्या संवसारांत हांव आयलां. तर ह्यो तीन वस्तू घेवन मुगळ बाब निडो सगळ्यांनी आमी हे संवसारांत आसा ती पातकी आमी. पूण आमकां सगळ्यांक देवान एक आपणें दिलां पवित्र जावपाचें. हेंच पवित्रपण आमी आपणावंक एका दिसाक आमी हे सांतां भक्तां बरोबर आमी स्वर्गार आसूंक ताची मुजत आमकां चड एकल्याक मागुया अशें आसा. विरावया. देव आमचे लागीं उलयला, आमचो बाबार्थ गोट केला व जागयला. आमचो बाबार्थ उच्चारून सुकली आमी सत म्हणटा म्हणया. सत म्हणटा देवा सर्वोपदार बापा विचार वसनाक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्याक गोरबी गोड समलो आंखवा मरितान सोलमलो पोन्स पिलाता काल ताणें कोट सोंसलें ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपलो. तो मेल्या मदीं देवलो तिसरे दिसा मिनतलो जिवन जाला स्वर्गात चडलो स्वर्ग पलविदा देवा बाबाच्या सुवाक बसला. तूं तां जिव्या आनी मेल्यांची मुसबी करूंक येतलो सत्वांत पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभे बोक्साचे हत्कार पातकांचे बोगसुणे कुडीचें जिवणपण सासणेचें जिवीत. आमीन. हे वेळार आमच्यो गरजो आमच्यो मागणी देवा मुखार आमी बारुया. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक, फिलीप नेरी आमच्या गौली बापाक, तशेंच आमच्या फिरगोजेंत वावूत तेला यादनीक भावांक आनी हेर धोर्मिकांक बापान आपल्या पुता जेजूच्या मोगान ओदीक गोट करूंक आनी ते आपल्या जिविताच्या चालींत भक्तांचो एकचार करूंक बापा लागीं मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकू. आमच्या देशांत धर्माचो जाती कातीचो भेदभाव वाडत वेता. असले आनी हेर समाजीक आनी राजकीय वायट नोपयत करूंक फावो ते उपाय बेगोबेग घेवंक आमचो देश सगळ्यांचे उदरगतीच्या पावलांनी चलूंक वावरूंक आमच्या भक्तांचे विणवणेन तांणी सगळ्यांनी वावरूंक देवा लागीं मागुया. दयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकू. आमच्या गांवांत वायट येता तेन्ना आमी एक कुटुंब कशें सांतां भक्तांच्या आदारान देवाक उलो मारून आमी खरेंच एकाच देवाक सत मानता कशीं पुरगटूंक
देवा लागीं मागुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूट कर. आयच्या 9 कोत्तोल्यांक वोलवाडो वेस्ट सेंट कॅथरीन समुदाय आनी वोलवाडो ईस्ट सेंट मार्क समुदाय ह्या भावा भयणींक पासत मागुया. सांत जुआं बावतिस्ताच्या आदारान ती जेवंक आनी भक्तांचो एकचार घडूंक हाडूंक तांकां कुरपा आनी बॉल बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूट. उगीच रावन दुसरी आमची गरजो आसात त्यो देवा मुखार आमी बरवया. बोदळ बापा जी मागणी आमी उबारल्यान ताचेर आशिर्वाद घाल. तुका ताबे आमचे गरजो आमचें मन तुज्या जाणवायन आनी बरेपणान बरें ती आमकां फावो कर आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. दाना तयारी वेल्यार गायन घेवया. C35 पेज 43. C35. Usted al favor salón, predominan candelo, muchacha barranquela, betoy tanto caoda. Bakani tuka bapa diamka siva ulo. Bakani tuka Bapa diamka Shiva ulto. Tuesday nan favor salon, dakwalin pilong muchacha barranquela, bejoy tanto casoro. Wakani tuka bapa diamka atmik pivo. Wakani tuka bapa diamka atmik pivo. म्हजे बाबूंदय आमचें बलिदान सर पवित्र देवा बापाक मानता तसलें सांगून मागान. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं.
देवा आमच्या बापा स्नांदा तळपाक घेवन जुआवान संवसाराचें पाप कटुल्या मेंढराक दाखोवन दिलो. हे स्नांदातराचो जल्म संडसान समोर उबून त्या निश्कळक मेंढराक आमी तुका भेटूंक आयल्या. ताचे रक्तान आमकां उदीक निर्मळ कर आनी आमच्या उद्देशीं तो दुलो मेंढरो जेजू सोर मनशाचो एकलो सोरवंडार म्हूण आमच्या काळाच्या मनशांक दाखोय. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्व तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजा उबारूया. आमी ती सर्वेस्वराताय उबारता. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय वोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सुर पवित्र सासूचे देवा सोब काळी आनी सोब तांचे जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो निश्चितोन आमच्या फायद्याचो. ताची वाट तयार करच्याक आपल्या मायेच्या कुसव्यान आसनान स्नांदाचा जुआवांक तुवें संस्कारलोय आनी जल्म आयल्या सर मनशां परस वर्तमान ताका फावो केलोय. आपल्या जल्मान ताणें जायते संतोश हाडलो आनी आयिल्ल्या सरमंडळाक जल्माच्या आदींच ओळखून दिलो. आपल्या आवयच्या कुसव्यान आनंदान तो उडलो. संवसाराचे पाप कटल्या मेंढऱ्याक आमच्या सरमंडळा जेजू क्रिस्ताक सगळ्या प्रवाद्यां मदें ताणें एकल्यानूच दाखोवन दिलो. जॉर्दान न्हंयच्या उदकान ताणें पवित्र स्नानाच्या गोडणाराक स्नान दिलें. अशें व्हांवतें उदक आमचे मुमींतलें सगळ्यांच्या जिविताची जोड जोंक पावलें. शेवट पर्यंत तो रावलो विस्वासी आनी मोर घालून आपल्या रोगताची मरणांत लेगून उजवळाक ताणें दिली साक्षी. देखून सगळींच्या दुता भक्ता सांगाती पृथ्वीर तुका वाखणून निरंतरी तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी गायता. Sorgani संसार ओला तुझ्या मोय बापा. O sorgi तुका o sorgi सोयसो. सर्वेस्वराची नावे येता ताका सोयसो. O sorgi तुका सोयसो. बापा करूस तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश मरोस सोसूंक ज्या तेणें उणो घेतलो तुका दिन वासून तो म्हणलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर खंयची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतलें तुका नव्यान दिन बसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी तें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नवे आनी सासीक कोरडाचें रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनचे पासत तें बारोतलें. हें म्हज्या गुडासा कुरात. बावर्ताचो गुटपोर गोठूया. Gesù melo, Gesù ci sarà, Gesù non viene solo, Gesù non viene solo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्ती फुडें उडास करता आनी ह्या जिविताचो उंडो आनी सरमणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडन रगत शिवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्मा बोरवी एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केपें तुमीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उडास कर
आनी फ्रांसीस आमचे बागेन बापा, फिलीप नेरी आमचे गोली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रती मोगान वाडय. पुनर्जीवपणाचो बरवासुदर मेल्ल्यान ते आमच्या बाबा बुनीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टाकुती मेळ्ळ्या सोमेस्तांक तुजें पसडीत तुका मोड पडूंक फावो कर. हांगा एकटे जाल्यार आमच्या सगळ्या बाबांचेर आशिर्वाद घाल, तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें हांगा मर देवाचे माय संगती तुजे पुती बागेन तुजे बागेन दवरता आनी सगळे सांत भोक्त जाका उगडास करता. तांचे बरोबर सासणाची सुखां आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू ताय, पवित्र आत्म्याच्या एक पोडान सोरबल वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. बाग्यां प्रमाणे जीवन जे आमकां सुर्गीची वाट दाखयतात, ही बाग्यान जीवन एका दिसाक देवाचे बरोबर आनी सगळ्या सांतां भक्तां बरोबर आमी आसूंक देवाची कृपा आमकां आमचे बापा म्हणटना मागुया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी गोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळींत पडूंक दिनाका, पूण वाड्यांतली आमकां निवार. सर्वेस परासय वाड्यांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सोबस्के आमकां दी सुखीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबंडरा जेजू क्रिस्ताच्या शेणेक आमी बोरभाशेन उतरेकता. तर आमकां तुज्या काकृतीन सर पातकान हिस्टोय आनी सर्व आकातांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाची दिश घाल आनी तुजे कशेंय प्रमाणे तिका शांती दिवन तूंच तिका एकपणान सांबाळ. जो जे ताणें राजभूत उलयता आयज सासणेच्या सासणांक सुम्याची शांती सदां घाल. तुमचे सभे आसूं, एकामेकाक मोगान शांती दियात. Devoci celi संसाराचे पाप कातले आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाची celi संसाराचे पाप कातले आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तशी कूडून नगोता शेंग वेता ती मुजेर सुट्टी आनी खास तडेन आसोंक पूण तशें काकुतीन म्हज्या आत्म्या तशेंच कुडीक भलायकी आनी कोत दिवं. हो जण आसा जिवो जेजू जाणें आमकां सांत बोग दिल्यात. आमचेच भाशेन मनीस पूण ह्या संवसारांत जियेतना ताणें आपलें जिवीत जेजूच्या बाग्यांचेर जिवन ताणें आपलें सर्गेचो मुकूट जोडलो. हेंच करूंक तो आमकां जोड एकल्याक आपयता. अशें जेवणां तुमी सगळीं हांगा सगळ्यान ती सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच तरान म्हाका भलायकी मेळची. मोच्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेता.
ह्या वेळार तुझे भोव ओमोलीक मांस रगत मोच्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सोगलोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे सोशिल्लो कोरसोरून कोदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोम्या वेळार गायन घेवया. W2 पेज 262. Koshimona Chikon Gori Koretsubagi Koshimona Chikon Gori Koretsubagi Soiki Cheraj Koresache Koresache Koshimona Chikon Gori Koretsubagi Koshimona Chikon Gori Koretsubagi Kansan Chikon Dulokate Koretsubagi Ritwe Chedai Koresache Koresache Koshimona Chikon Gori Koretsubagi Koshimona Chikon Gori Koretsubagi Koresache Koresache Koshimona Chikon Gori Koretsubagi Ata Chikon Rodon Kota Koretsubagi Tanka Potzon Koretsmelta Koretsmelta Koshimona Chikon Gori Koretsubagi Koshimona Chikon Gori Koretsubagi COVID-19 पिडा सोंसल्या आमचो सांगात दिवंक मागणे. दयाल देवा, सगळी रोचणी तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचे मागणे दोयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवनी पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती घोटाय दी. सरपूस करून वयसांनी हे पिडे आड झुजूंक वासीन सोदून काडला ते आमकां पेकोवनी हाडूंक पुडचे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता. हे मागणें आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
विरामया. प्रार्थुया. बोवरत्या देवा आमचे दयाळ बापा, भाग्यवन जो स्नानदातराची जल्मां परब आमी आयज संतोशान समरमली. सोडमुंडारा मुखार सारको कालतो जावन ताच्या वणांची वादी सोडूंक आपणाक फावो ना म्हूण ताणें ओळखून सांगले. ताची देख घेवन आनी ह्या पवित्र जेवणाचे कृपेन आमी अदीक अदीक ल्हान जावंक आनी आमचे जिणेंत जेजू वाडत वाडत वचूंक नेम म्हूण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे. ह्याची मिसाची मांडावळ केल्या. सेंट कॅथरीन समुदाय बोलवाडो वेस्ट तशेंच सेंट मार्क समुदाय बोलवाडो इस्ट हाका देव बरें करूं म्हणटा. बरे भाशेन सगळी मांडावळ केल्या देखून. 23 तारखेर आमचे वेस्पर 6 वरांचेर सांजे आनी 24 वेर परब फकत एकूच मीस 9 वरांचेर परबेचें. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळ्या सोपुता देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपला आशिर्वाद घालूं. आमेन. बसून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उलगल. तशेंच 23 तारखेर आमची भयण मारिया ग्रेटा हिचो म्हयन्याचो उगडास 7 वरांचेर 20 सकाळीं. Resonare febre miracestorum famolituorum solve conduti labiriatum sancte मग आमचे पासून भोव बाकेन स्नांदा तरचो हांव आमकां फावो जावचें जे देवान वासायला ते. प्रार्थुया सर्वेस्परा बागेव जो आव्हान जेजू फुडें वचून ताची वाट तयार केली. ताचे शिकवणीक पाळो दिवंक आमी सोरमणीचे वाटेन चलोवंक आमकां तुज्या भुरग्यांक कृपा दी. हे पोरी ताणें दाखोवन दिल्ल्या आमच्या सोरमंडरा जेजू क्रिस्ताची आमी शाबितायेन पावोशें कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. देवाचो आदार आमचे सोबे आसूं. आमेन. Sogले tuce tai bocia pace so milagrizo mon matirice ci bin miracol pirace tace ne che donia so wato da toce sa ci va baptis patron namcha su canali tu camela soglia आमी पात्येता आदारा तुझ्या भोगता केला जामका साडी नाका साजिवा बाबतीत पासरोण आमच्या सुखान आनी दुखात वलार सोगल्या आमी पात्येता आदारा तुझ्या भोगता केला जामका